थंयच्यान आमची रथ आणि पालखी शुड नॉट गो, ती वचपूच शकना. आनी तो आमकां तेजें उत्तर कितें दिता जाणा, अरे बाबा तुमची जी प्रथा आसा पळय ती मोड आनी देवाक तुमी मानून घेयात म्हणटा. अशें जातात रे पत्रकार भाव. हांव सगळे गोंयकारांक उलो करून सांगता, जो ते सांगता पळय अशें जाता. एग्जाम्पल कशें आसा जाणा, आमी तुमी सगळे गणपती बऱ्या पैकी साजरे करतात, तुम्ही करता आम्ही करता गणपती येता. एखाद्या वेळार जर चवथीच्या टायमार गोड आनी जर सोय म्हारग जर जाली आनी बटाटे जर थंय सवाय जर जाले, तेन्ना आमी गणपतीक मोदकाच्या निवेद्याच्या जाग्यार ते बटाटे वडे दिले म्हणून जाता रे. तुमकां कळटा न्हू हांव कितें सांगता तें. जी प्रथा जी चलयल्या, जी गणपतीक निवेद्य जो आसा मोदकाचो, तो मोदकाचो जावपाक जाय. तो बटाटे वडे दिवन ताका तो कोताक येना, ताका काय अर्थूच ना त्या चवथीक. आणि जो आमकां सीएम सांगता काल, ना बाबा तुमचें कितें आसून देवाक मानून घेवचें पडटलें. ताका हांवें एक लास्ट ताका हांवें जेन्ना हांवें क्वेश्चन केलो ताका, ते म्हाका तेणें क्वेश्चनाक म्हाका आन्सर दिलें ना. तेणें सांगलें म्हाका जे ह्या सद्या करंट रोडाचेर आसा पळय ते एक्सिडेंट एवॉयड करपाक जाय म्हणून. हांव ताका एग्री आसा. तर जितल्यो सगळ्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो फ्लायओव्हरांक वयतल्यो म्हणून तेणें सांगलें म्हाका. हांवें ताका बरो एडवायस दिलो, जितल्यो गाडयो ज्यो फ्लायओव्हरार ज्यो वयतल्यो पळय त्योच गाडयो ज्यो बायपासान जर गेले, ज्यो तूं सांगता त्या प्रमाणेच म्हणजे ह्या रस्त्याचेर म्हणल्यार काय एक्सिडेंट जावपाचें ना, सगळें तुका सेफ उरतलें, लोकांकूय ताका येवपा वचपा येतलें. आनी जितले विलेजीस तितले आमचे फेस्टिवल आनी जे कितले आमचे कनेक्टेड जे आसा पळय न्हू एज इट इज उरतले.